सर फाल्यां 21 जून इंटरनॅशनल योगा डे मनयतात. तुमकां कितें सांगचें दिसता सर, तुमचो मॅसेज? आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदीजी 2015 आयुष मिनिस्ट्रीच्या नेतृत्वा सकयल हांवें सौभाग्यान पयले आयुष मिनिस्ट्रीचो मान हो म्हाका दिल्लो आनी म्हजे नेतृत्वा सकयल माननीय मोदींच्या आशिर्वाद आनी सहकार्यान पयलो इंटरनॅशनल योगा डे 21/2/2015 जालो. संपूर्ण जग ह्या दिसा हो योगा करता आनी हाजो पयलो ठराव जो आशिल्लो हो पयलो ठराव हो युनोन त्याच वर्सा मांडिल्लो आनी तो जवळ जवळ सगळ्या मेजॉरिटी राष्ट्रांनी मंजूर करून हो ठराव मांडलो आनी ताजे फायदे सुद्दां कोरोना काळांत लाखो लोकांक कोट्यावधी लोकांक हे जगभरांत जाले. योग ही भारताची एक सॉफ्ट पॉवर, ह्या पॉवरीन जगाक भारताची वळख बरी करून दिली आनी आज संपूर्ण जग ह्या दिसा योगा आपापल्या हातून योगा डे वेगवेगळ्या टायमिंगाचेर योगा डे मनयता आनी खुशीन आपलें आरोग्य बरें दवरपाक फक्त एक दिसाचो न्हय तर ह्या योगा दिसाच्या निमित्तान सगळे योगाचे चाहते एकत्र जातात आनी त्या निमित्तान वर्सभर वेगळ्या तरेचे कार्यक्रम घडोवन योगा हो आज जगांत प्रसिद्ध जाल्लो आसा आनी ताचे पासून लोकांक फायदो जाल्लो आसा. हांव आमच्या पूर्वज ऋषी मुनी ज्यांनी ही योगाची निर्मिती केली आनी तांकां तांच्या मना पासून तांकां अभिवादन करता तांकां देव बरें करूं म्हणटा की ही जगाक दिल्ली योगा ही मोठी देणगी आसा. त्या हातूंतल्यान आपलें आरोग्य कशें बरें दवरप हें योगा शिकयता आनी डे टू डे जेवणाक जी काही पावर जाय तो थोडोसो 15-20 मिनटां काही अर्दा वर जर योग केलो जाल्यार तुमी ताजे तवाने रावूं शकता. ते योगान आज जगाक शिकयल्लें आसा आनी हाचें संपूर्ण क्रेडीट जे आहा ते नरेंद्र भाई मोदीजी आनी भारताक आसा आनी भारतांत जग सुखी जावचें हो जो भारताचो विचार आसता की भारत केन्नाच आमचो देश केन्नाच स्वता खातीर न्हय पूण जगाचें कल्याण जावं ज्या भावनेन वागता ताचें एक बरें उदाहरण हे योगाच्या माध्यमांतल्यान आज माननीय आमच्या नरेंद्र भाई मोदीजीन पेश केल्लें आसा. आजच्या ह्या योगा दिनाच्या निमित्तान हांव सगळ्या देशांतल्या भाव भयणीक हांव विनंती करता की योग ही आमची परंपरा, योग आमचें जीवन खातीर बरें दवरपा खातीर ताचे उपयोग करपा लागून सदांच कमीत कमी आपल्या आरोग्याचें रक्षण करपाक एक दिसाचें अर्दवर जसो जाता तसो योगा सगळ्यांनी करचो आनी निरोगी रावचें. आनी तुमी निरोगी जाले की प्रत्येक जाण निरोगी जाले की आमचो देश निरोगी जातलो आनी सगळ्यो साधन संपदा आपलें आरोग्य बरें आसलें सगळें तर आपल्या पांया कडेन सगळ्यो साधन संपत्ती आमचे कडेन येतली आनी म्हणून सगळ्यांक हात जोडून नम्र विनंती करता की प्रत्येकान एक दिसाक न्हय तर 365 दिसाक जितले आपल्याक फावता अर्दवर वर योगा करतो आनी फीट रावचें आनी भारताकूय फीट करचो.